स्वातंत्र्याच्या ह्या पवित्र दिसा सगळ्या देशभावांक खूप खूप शुभेच्छा. आज रक्षाबंधनाचोय दीस. वर्सां संख्येनी चलत आयिल्ली ही परंपरा भावां भयणीचो मोग उक्तायता. हांव सगळ्या देशभावांक ह्या रक्षाबंधनाच्या पावन दिसा खूप खूप शुभेच्छा दितां. मोगान भरिल्लो हो दीस आमच्या सगळ्या भावा भयणींच्या जिवनांत आशा आकांक्षा पूर्ण करपी जावं, सपनां साकार करपी जावं आनी मोगाची न्हंय वाडोवपी असो जावं. आज जेन्ना देश आझादीचो दीस मनयता त्याच वेळार देशाच्या जायत्या भागांनी अति पावसाक लागून हुंवाराक लागून लोक अडचणींतल्यान वतात. जायत्या जाणांचे सोयरे गेले तांकां हांव समवेदना दितां आनी राज्य सरकार, केंद्र सरकार, NDRF ह्या सगळ्या संघटनां वरवीं नागरिकांचे कश्ट उणे कशे जातले, सामान्य परिस्थिती बेगीन कशी परत येत ताचे खातीर रात दीस प्रयत्न करतात. आज आमी जेन्ना स्वातंत्र्याचो पवित्र दीस मनयतात तेन्ना जांणी आझादी खातीर आपलें बलिदान दिलें, जांणी आपलें तरणेपण दिलें, जांणी आपलो जीव गोळाक लायलो, जांणी सत्याग्रहाच्या माध्यमांतल्यान स्वातंत्र्य मेळयलें त्या सगल्यांक त्यागी तपस्व्यांक आदरान नमन करता. तेच भशेन देश स्वतंत्र जातकच इतल्या वर्सां मदीं ज्या लाखांनी लोकांनी आपलें योगदान दिलें त्या देशाच्या शांती खातीर, विकासा खातीर, समृद्धी खातीर, जनसामान्याचो आशा आकांक्षा पूर्ण करपा खातीर ज्या ज्या लोकांनी योगदान दिलां तांकांय आज हांव नमन करतां. नवें सरकार सत्तेर येतकच म्हाका आज परतून लाल किल्ल्या वयल्यान तुमच्या सगल्यांचो गौरव करपाची संद मेळ्ळ्या. ह्या नव्या सरकाराक 10 सप्तकां लेगीत पूर्ण जावंक नात, पूण त्या 10 सप्तकांच्या ल्हानशा कार्यकाळांत लेगीत सगल्या क्षेत्रांनी, सगल्या दिशांनी, सगल्या तरांच्या यत्नाचेर भर दिला, नवे आयाम दिल्यात आनी सर्वसामान्य मनशान जे आशेन, अपेक्षेन, आकांक्षेन आमकां सेवा करपाची संद दिल्या ती वापरून खिणाचोय विलंब केले बगर आमी पूर्ण सामर्थ्या सयत, पूर्ण समर्पण भावने सयत तुमचे सेवेंत मग्न आसात. 10 सप्तकां भितरूच कलम 370 म्हणजेच आर्टिकल 370 काडून उडोवप, 35A काडून उडोवप, सरदार वल्लभभाई पटेल हांची सपनां साकार करपा वटेन 10 सप्तकां भितर आमच्या मुसलमान आवयांक आनी भयणीक तांचो अधिकार दिवपा खातीर 33 तलाका आड कायदो करप, आतंकवादा कडेन संबंदीत कायद्यांनी मुळावे बदल करून तांकां एक नवें बळ दिवपाचो, आतंकवादा आड झुजपाच्या नव्या संकल्पाक आनीक घट करपाचें काम, आमच्या शेतकार भावा भयणीक प्रधानमंत्री सन्मान निधी सकयल 90,000 कोटी रुपया शेतकऱ्यांक दिवपाचें काम मुखार गेलां. आमचे शेतकार भाव, ल्हान वेपारी भाव हांकां तांचे खातीर पेन्शनाची वेवस्था जावं येता हाची कल्पना जाली ना. जेन्ना शरीर सांगात दिना तेन्ना 60 वर्सां उपरांत कसलोय आधार मेळूं येता. केंद्र आनी राज्य सरकारां मेळून तांच्या खातीर ही येवजण तयार केल्या. देशाच्या तरणाट्यांक दोतोर जावपाची संद प्राप्त करपाची गरज आसा. वैजकी शिक्षण करपा खातीर आमी म्हत्वाचे निर्णय घेतल्यात. संपूर्ण संवसारांत जेन्ना भुरग्यांचेर अत्याचार जातात तेन्ना आमी आमच्या भुरग्यांक मेकळीक सोडूंक मेळनात. 2014 ते 2019 ही 5 वर्सां तुमी म्हाका सेवा करपाची संद दिली. जायत्या गजाली खातीर सर्वसाधारण मनीस झगडत रावलो. दिसपट्ट्या जिवनांच्या गरजा खातीर, चड करून गांवांतल्या गरिबां खातीर, शोशीत आदिवासी खातीर आनी पिडीत लोकां खातीर आमी खर यत्न केलो. गाडी रुळाचेर हाडली आनी 2014 ते 2019 हो काळ गरजो पूर्ण करपाचो काळ आशिल्लो. जाल्यार 2019 उपरांतचो कालखंड देशांतल्या लोकांच्यो आकांक्षा पूर्ण करपाचो कालखंड आसा. तांची सपनां साकार करपाचो कालखंड आसा. 21व्या शेंकड्यांतलो भारत कसो आसचो, कितले गतीन चलता, कितलें काम करता, कितले उंचाये वयल्यान विचार करता. फुडल्या 5 वर्सां खातीर एक येवजण तयार करून आमी एका फाटल्यान एक पावल मारतात. 2014 वर्सा हांव देशा खातीर नवो आशिल्लो. 2013-14 वेंचणुके पयलीं हांव भारत भोंवन लोकांच्यो आकांक्षा समजून घेवपाचो यत्न करतालो. लोकांच्या तोंडाचेर दुबाव आशिल्लो, निराशा आशिल्ली. लोकांक दिसतालें हो देश आनीक बदलूं येता वय, सरकार बदलतकच देश बदलतलो काय कितें. एके निराशेन सर्वसामान्याचे तकलेंत घर करून दवरिल्लें. आशा तिगन आशिल्ल्यो. हो फाटल्या काळाचो परिणाम आशिल्लो. दर खीण निराशेत बुडटालो.
पण जेन्ना 2019 वर्सा 5 वर्साच्या खर यत्ना उपरांत सर्वसामान्य लोकां खातीर एक संद मेळ्ळी. तकलेंत आनी काळजांत फक्त म्हजो देश आनी फक्त देशभावां खातीर आमी चलत रावले आनी 2019 हो देश बदलूंक लागिल्लो. निराशा आशेंत बदलिल्ली. सपनां सिद्धी मुखार दिश्टी पडटालीं आनी सामान्य मनशाचो एकूच स्वर आशिल्लो, हय, म्हजो देश बदलूं येता. सामान्य मनशाक दिसूंक लागिल्लें, हय, आमी हो देश बदलूं येता. आमी फाटीं कशेंच रावचे नात. 130 कोटी नागरिकांच्या चेहऱ्या वयले भाव पळोवन तांच्या भावनांचो गाज आमकां नवी शक्ती, नवो विश्वास दिवंक लागिल्लो. सगल्यांचो सांगात, सगल्यांचो विकास हो मंत्र घेवन आमी मुखार गेले. पण 5 वर्सां मदीं सगल्यांच्या विश्वासाच्या रंगान भरिल्ली. हो सगल्यांचो विश्वास 5 वर्सां मदीं निर्माण जालो, जो आमकां येवपी दिसां मदीं येवपी सामर्थ्या सयत देशाची सेवा करपाचो विश्वास दितालो. ह्या वेळार कोणूच राजकारणी वेंचणूक लडनाशिल्लो. खंयचोच पक्ष वेंचणूक लडयनाशिल्लो. मोदी वेंचणुकेंत नाशिल्लो. मोदीचे सांगाती वेंचणुकेंत नाशिल्ले. देशाचो आम आदमी, जनता जनार्दन वेंचणूक लडटाली. 130 कोटी लोक आपल्या सपनां खातीर लडटाले. लोकशायेचें खरें रूप हे वेंचणुकेंत दिश्टी पडटालें. म्हज्या मोगाळ देशभावांनो, समस्यांचें समाधान आनी ताचे सयत सपनां, सिद्धी आनी संकल्पाचो कालखंड. संकल्पाचें समाधान जायत जाल्यार स्वावलंबनाचो भाव निर्माण जाता. समाधानान स्वावलंबनाचो वेग वाडटा. तेन्ना स्वाभिमान वयर सरता. स्वाभिमानाचें बळगें भरपूर आसता. आत्मसन्मानाचें बळगें हाचेय परस चड आसता. स्वाभिमान आसत, संकल्प आसत, समाधान आसत, सामर्थ्य आसत, तेन्ना सफळताये आड कितेंच येवं नजो. आज देश त्याच सामर्थ्यान सफळतायेचे आडे पार करून उंचायेर पावला. आमी समाधान पळयतात तेन्ना कुडक्यांनी विचार करूंक जायना. अडचणी ह्यो येतल्योच. एका नेटांत हात घालो आनी सोडून दिलें अशें जायत जाल्यार देशाक उपकार पडचे ना. आमकां समस्यांक मुळा पसून नश्ट करचें पडटलें. आमच्या मुसलमान धुवा भयणीचेर तिट्टी तलाकाची तरसाद उमकळटाली. तीं भियोन जगतालीं. तिट्टी तलाकाची बळी जावंक ना जायत, पण केन्ना तरी जावं येता हो भंय तांकां जिवंक दिनाशिल्लो. संवसारांतले कांय देश, इस्लामी देश, तांणी आमचे पयलीं ही वायट प्रथा काबार केल्ली. पूण आमीच कसले तरी कारणां खातीर अनमने करताले. आमच्यांनी सतीची प्रथा काबार करूं येता. भ्रूण हत्या काबार करूं येता. बालविवाह काबार करूं येता. जाल्यार तिट्टी तलाका आडूय बी आवाज करूं येता. अशें म्हणून लोकशायेच्या स्पिरिटाक धरून भारताच्या संविधानाचो आनी बाबासाहेब आंबेडकराच्या भावनेचो आदर करतना मुसलमान भयणीक समान अधिकार मेळचो म्हणून तांचे मदीं नवो विश्वास निर्माण जावचो. भारताच्या विकासांत तांणी सक्रीय वांटेकार जावचे म्हणून आमी हो म्हत्वपूर्ण निर्णय घेतलो. हो निर्णय राजकी तागडीत घालून जायना. शेकड्या मेरेन माता भयणीक जिवनाचे सुरक्षेची हमी दिता. तशेंच दुसरें उदाहरण, कलम 370 35A कारण कितें आशिल्लें? ह्या सरकाराक दिसता आमी समस्यांक टाळिनात वा पाळिनात. हो टाळपाचो वेळ न्हय, पाळपाचोय न्हय. फाटल्या 70 वर्सां मदीं जें जावंक ना तें नवें सरकार येतकच 70 दिसां मदीं आर्टिकल 370 आनी 35A काडून संसदेच्या दोनूय सभाघरांनी राज्यसभेन आनी लोकसभेन 2/3 भोवमतान पारीत केलें. अर्थात कोणें सुरवात करची, कोणें मुखार येवचें, घडयेक ताचीच वाट पळयताले. आनी देशभावांनी म्हाका जें काम दिलें तें हांवें केलां. म्हजें स्वताचें अशें कांयच ना. आमी जम्मू काश्मीर रिऑर्गनायझेशनचे दिशेन मुखार सरले. 70 वर्सां सरकारांनी यत्न केले, पूण इच्छीत परिणाम मेळ्ळे नात. तेन्ना नव्या पावलांची गरज पडली. जम्मू काश्मीर आनी लडाखाच्या नागरिकांच्यो आशा आकांक्षा पूर्ण जावं ही आमची जापसालदारकी. तांकां नवीं पाखां मेळचीं ही आमची जबाबदारी. ताचे खातीर 130 कोटी देशभावांची ही जबाबदारी घेवपाक आनी पूर्ण करपाक ज्यो आडखळी आयल्यो त्यो पयस करपाचो आमी यत्न केला. फाटल्या 70 वर्सां मदीं ह्या वेवस्थांनी फुटीरवादाक बळ दिलां
आतंकवादाक जन्म दिला, परिवारवादाक पोसला आणि भ्रष्टाचार आणि भेदभावाची बुन्याद घट केल्या. ते पासत थंयच्या बायलांक अधिकार मेळचे, दलीत भावा भयणीक अधिकार बाकीच्या भशेन मेळनाशिल्लो. देशांतल्या जातीय समूहांक ट्रायबल जांकां जे अधिकार मेळटात ते तांकां कांयच मेळूंक ना. ते तांकां मेळूंक जाय. तांच्या समाजाक आनी वेवस्थेक गुर्जर, बकरवाल, कद्दी, सेप्पी, बाल्टी हांकां सगळे राजकीय अधिकार मेळूंक जाय. तांकां दिशा दिवपाक आमच्या सफाई कर्मचारी भावा भयणीचेर कायद्यान बंदी घाली. तांची सपनां चिड्डलीं. तांकां आमी आज स्वतंत्र केल्यात. भारताची फाळणी जावन कोट्यांनी लोक विस्थापीत जाले. तांचो तो गुन्यांव न्हय. तांकां नागरी अधिकार मेळनाशिल्लो. जम्मू काश्मीरांत दोंगरी भावांक दिशा दिवंक आमी पावल मारतात. जम्मू काश्मीर आनी लडाखाचे सुख समृद्धी आनी शांती खातीर भारता खातीर प्रेरक जावं येता. भारताच्या विकासांत खूब व्हड योगदान दिवं येता. तांचे पोरणे म्हान दीस परते हाडपाचो आमी सगलो यत्न करुया. त्या यत्नांनी नवी वेवस्था केल्या ती तांकां सवकास सोंपेपणी दितली. आतां जम्मू काश्मीराचो सामान्य नागरीक दिल्ली सरकाराक विचारूं शकता. कसलीच आडखळ येवची ना अशी सरळ वेवस्था आमकां मेळ्ळ्या. पूण जेन्ना पूर्ण देश सगळे राजकीय पक्षां मदीं एकूय अपवाद नासतना कलम 370, 35A काडून उडोवंक कोणी प्रखर रुपान आनी मोने संमतीन समर्थन दितालो. पूण 370 विशीं लोक कितें ना कितें उलयतात. जे 370 तेंको दितात तांकां देश विचारता. 370 आनी 35A इतली म्हत्वपूर्ण आशिल्ली जाल्यार 70 वर्सां भोवमत आसतनाय तुमी तांकां कायम कित्याक करूंक नात? तात्पुरती कित्याक दवरली? इतलो विश्वास आशिल्लो जाल्यार ह्यान फुडें कायम करपाची. म्हणजेच तांकां खबर आशिल्ली सुधार करपाची तुमची हिम्मत नाशिल्ली. राजकीय भविश्याचेर प्रश्नचिन्ह लायताले. म्हजे खातीर देशाचें भविश्य एकूच आसा. राजकीय भविश्य कांयच न्हय. आमच्या घटना निर्मात्यांनी सरदार वल्लभभाई पटेल असल्या महापुरुषांनी देशाचे एकते खातीर, राजकीय एकीकरणा खातीर त्या कठीण वेळाचेर म्हत्वपूर्ण निर्णय घेतले, हिम्मतीन घेतले. पूण 370 कलम आनी 35A हाका लागून कांय आडखळी आयल्यात. आज लाल किल्ल्या वयल्यान हांव अशें म्हणन दर भारतीय म्हणटालो, वन नेशन वन कॉन्स्टिट्यूशन. आनी आमी सरदाराच्या एका भारत, श्रेष्ठ भारताच्या सपनाचो चरितार्थ करूंक सोदतात. तेन्ना कळटा आमी असले वेवस्थांक विकसीत करच्यो ज्यो देशाची अखंडतायेक बळ दितली, देश जोडपाच्या कनेक्टिंग फोर्सच्या रुपांत मुखार सरतली आनी प्रक्रिया अखंड चलतली. ती एकाच वेळाची आसना, अविरत आसूंक जाय. GSTच्या माध्यमान वन नेशन वन टॅक्स हें सपन साकार जालां. फाटलीं 6 वर्सां वन नेशन वन ग्रीड ह्या कामान आमी यशस्वीपणान पार केल्यात. वन नेशन वन मोबिलिटी कार्ड ही वेवस्था विकसीत जाल्या आनी आज देशांत चर्चा चलता. एक देश एकाच वेळार वेंचणूक ही चर्चा चालू करूंक जाय आनी एक भारत श्रेष्ठ भारत हें सपन साकार करपाचें कितें आमी सोडूंक जायना. म्हज्या प्रिय देशभावांनो, देशाक नव्या उंचायांक पार करूंक जाय. संवसारांत माथ्यां वयर काडूंक जाय. गरिबीच्या मुक्तीच्या भानाक बळगें दिवंक जाय. हें कोणाचेर उपकार न्हय. भारताच्या झळझळीत भविश्या खातीर आमी गरिबींतल्यान 5 वर्सांनी उणी करून मुक्त जावंक जाय. जायते यत्न यशस्वी जाल्यात. आतां ह्या कामाक गती आनी व्यापकताय मेळ्ळ्या. पूण गरीब मनशाक सन्मान मेळत जाल्यार तो सरकाराचेर पातयेवचो ना. आपल्या ताकदीचेर तो पार करतलो. विपरीत परिस्थितींचेर मात करपाचें बळगें गरिबांचे मदीं आसा. शीं कितलेंय आसलें तरी मूठ बंद करून तो जियेता. ताचे भितर तें बळगें आसा. त्या बळग्याचें आमी पुजारी जावन तांचे दिसपट्टे जिणेंतल्यो अडचणी पयसावया. गरिबां कडेन संडास ना, घरांत वीज ना, रावपाक घर ना, उदक ना, बँकेंत खातें ना,
रीण काडपाक सावकारा कडेन सगलें घाण दवरचें पडटा. गरिबांक आत्मसन्माना आत्मविश्वासान स्वाभिमानान बळगें दिवपाचो यत्न करुया. स्वातंत्र्याक 70 वर्सां जालीं. सरकाराच्यो कामाच्यो जायत्यो तरा आसात. कसल्याय पक्षान राज्यांत केंद्रांत आपले तरेन यत्न केल्यात. पूण एक खरें, भारतांत अर्दी घरां अशीं आसात जंय पियेवपाचें उदक मेळना. आवया भयणीक कुशीचेर आयदनां घेवन 5-5 किलोमीटर चलचें पडटा. तांच्या घरांनी उदक कशें पावोवचें तें जल जीवन मिशना वरवीं सोंपें केलां. फुडल्या कांय दिसांनी जल जीवन मिशनाचेर केंद्र आनी राज्य सरकारां एकठांय मेळून काम करतलीं आनी 305 लाख कोटी रुपया खर्च करपाचो आमचो संकल्प आसा. उदका शिंपणेंत पावसाचो थेंबो थेंबो आडावप, दर्याचें उदक वा सांड उदकाचेर प्रक्रिया करून शेतकारांक पर ड्रॉप मोर क्रॉप दिवपाचे आसात. सूक्ष्म शिंपणेच्या कामांत उदक वाटोवपाच्या अभियानांत उदकाच्या बाबतींत सामान्य नागरिकांक संवेदनशील जावन उदकाचें म्हत्व समजूंक जाय. आमच्या शिक्षकांनी भुरग्यांक उदकाचें म्हत्व शिकोवंक जाय. उदक सांठोवपाक, तांचे स्रोत पुनर्जिवीत करपाक आमी सतत यत्न करूंक जाय. आनी 70 वर्सां मदीं जावंक ना ते 5 वर्सां मदीं 4 पटींनी करचें पडटलें. आतां आनीक वेळ ना. शेकड्यांनी वर्सां पयलीं संत तिरुवल्लूक हांणी एक म्हत्वपूर्ण गजाल सांगिल्ली. तेन्ना तांणी उदकाच्या संकश्टा विशीं चिंतूंकूय नासतलें. पण तांणी जेन्ना नीर एंड्री अभियान उलगो म्हळ्यार जेन्ना उदक सोंपता तेन्ना सैमाचें कार्य थांबता. एके तरेचो विनाश हो. म्हजो जल्म गुजरातांत जालो. उत्तर गुजरातांत महुडी हें तीर्थक्षेत्र. थंय जैन समुदायाचे लोक येत वचत आसतात. सुमार 100 वर्सां पयलीं थंय एक जैन मुनी रावतालो. तो शेतकार कुटुंबांतलो, पूण जैन परंपरेक धरून दिक्षीत जावन मुनी जालो. सुमार 100 वर्सां पयलीं ताणें बरयल्लें, बुद्धीसागर महाराजान बरयल्लें, एक दीस असो येतलो जेन्ना उदक विकतें घेवचें पडटलें. कोणें येवजिल्लें तरी? पूण आज आमी पसऱ्या वयल्यान उदक विकतें घेतात. खंयच्यान खंय पावले आमी? आमी थकूंक जायना, थांबूंक जायना आनी मुखार सरपा पसून अनमनें करूंक जायना. हें अभियान सरकारी न्हय. उदका सांठ्याचें हें अभियान सर्वसामान्य लोकांचें जावंक जाय. सामान्य आदर्शांक आनी अपेक्षांक धरून तांचें बळगें घेवन मुखार सरूंक जाय. आज आमचो देश त्या पांवड्यार पावला जंय आमकां जायत्यो गजाली धांपून दवरपाची गरज ना. आव्हानांचो स्विकार करपाचो वेळ आयला. राजकीय फायदो लुकसाण हाका धरून आमी निर्णय घेतात तेन्ना फुडले पिळग्यांचें खूब नुकसाण करतात. आनीक विशय आसा, आमच्या लोकसंख्येचो स्फोट वा आमच्या खातीर नवें संकश्ट निर्माण करूं येता. पूण हें मानचें पडटलें की आमच्या देशांतलो एक जागृत वर्ग आसा जो ही गजाल बरे भशेन समजता. भुरग्यांक जल्म दिवचे पयलीं ताचेर आपूण अन्याय करूंक दिवचो ना अशें चिंतता. ताच्यो गरजो आपूण पूर्ण करतलो, ताची सपनां पूर्ण करतलो हें सगलें तो पळयता. हे सगळे पॅरामिटर धरून आपल्या कुटुंबाचो विचार करून तो तें सीमीत करता आनी देशाच्या भल्यांत खूब व्हड योगदान दिता. हे सगळे लोक आदार दिवपाच्या लायकीचे. ते देशभक्ती उक्तायतात. लोकसंख्या वाडोवपाच्या आडावन आपणे एकूय पिळगेची न्हय जाल्यार फुडल्या पिळग्यांचीय सेवा केल्या हें आमकां समजता. कुटुंब मुखार कशें सरतलें, भुरग्यांक शिक्षण कशें मेळटलें हें सगलें पळोवचें पडटा. ज्या घराब्यांत भुरगे येवपाचे आसा ताचे खातीर गजाली आपल्या आपूण निर्माण जायनात. ताका समाजाच्या नाड्यार सोडून दिव येता व्हय. ताच्या स्वताच्या नशिबाचेर तरी कोणूच आवय बापूय असो आसचो ना जो भुरग्यांक जल्म दिवन अशे तरेचें जीवन जगपाक सोडून दीत. ज्या लोकांनी ही व्हड भुमिका निभायल्या तांच्या सन्मानाची गरज आसा. तांच्याच यत्नाचें उदाहरण घेवन समाजाच्या हेर वर्गांतल्या लोकांनी लोकसंख्येच्या स्फोटाचो हुस्को करूंक जाय. सरकारांनी वेगवेगळ्यो येवजणी करीत रावंक जाय.
ही जबाबदारी निभावपा खातीर खांद्याक खांदो लावंक जाय. अस्वस्थ वा अशिक्षीत समाज आमच्यांनी येवजू नजो. 21व्या शेंकड्यांत भारताची सपनां पूर्ण करपाचें बळगें मनशा पसून सुरू जाता, कुटुंबा पसून जाता. पूण लोक शिक्षीत नासत, भलायकेवंत नासत जाल्यार घर वा देश सुखी जायना. लोक शिक्षीत आसत, बळिश्ट आनी कुशल आसत आनी आपल्यो इत्सा आनी गरजांची पुर्ती करपा खातीर गरजेचें वातावरण मेळोवंक सोंपेपणां मेळत जाल्यार देश ह्यो गजाली पूर्ण करूंक शकत. तुमकां खबर आसा की भ्रश्टाचाराच्या नुस्तें कल्पनानच आमच्या देशाचें खूब लुकसाण केलां आनी तो वायटे भशेन आमच्या जिवनांत घुसला. ताका भायर काडपाचें आमी सतत यत्न करीत आसात. यश मेळ्ळां, पूण पिडा इतली खोल रिगल्या की आमचे यत्न फक्त सरकारी स्तराचेर न्हय, सगळ्याच स्तरांचेर करचे पडटले. पोरण्यो संवयो, पोरण्यो पिडा केन्नाय सारक्यो जातात, पूण पिडा परतून येतात. आमी सतत तंत्रज्ञानाचो उपयोग करून ते कापून काडपाक कांय पावलां उबारल्यांत. प्रामाणीकपण आनी पारदर्शकताय हांकां बळगें दिवचें पडटलें. फाटल्या 5 वर्सांनी हे खेपे आमी सरकार स्थापन करपा वेळार कांय वयल्या लोकांक मेकळे केले. ते आमच्या विकासांत आडखळ जाल्ले. तांकां सांगलें, तुमी तुमचें काम करात, देशाक तुमच्या सेवांची गरज ना. वेवस्थेंत बदल जाता तेन्ना सामाजीक जिवनांतूय बदल जावंक जाय. सामाजीक जिवनांतल्या बदला बराबर त्यो चलोवपी लोकांच्या विचारांनी बदल गरजेचेच. तेन्नाच आमकां परिणाम मेळटले. आझादीच्या इतल्या वर्सां उपरांत एक प्रकार परिपक्व जाला. आमी 3 वर्सांनी 75 वर्सां मनयतले. जेन्ना हांव अधिकाऱ्या बरोबर बसतां तेन्ना एक गजाल करतां. ही गजाल आज मेरेन धांपिल्ली, आज उक्ती करतां. स्वातंत्र्याच्या इतल्या वर्सां उपरांत लोकांचे दिसपट्टे जिणेंत सामान्य नागरिकांची दुखणी आमच्यांनी काबार करूं नजो. स्वतंत्र भारताचो अर्थ सवका सरकारांनी लोकांच्या जिवनांतल्यान भायर सरून तांचो निर्णय तांकां करूंक दिवचो. देशाच्या हितांत आनी कुटुंबाच्या भल्या खातीर, आपल्या सपनां खातीर एक असलो इकोसिस्टम आमी तयार करूंक जाय. ताका सरकाराचें चेपण आसूंक फावना. पूण अडचणी वेळार सरकाराचो उणाव भासूंक जायना. सरकाराचो दबाव वा अभाव आसतना आमी सपनां घेवन मुखार वचचें. सरकार आमचे सांगातीच्या रुपांत आसतलेच. गरज पडटा तेन्ना ताका घेवप. असले तरेची वेवस्था आमच्यांनी विकसीत करूं येत. आमी कांय बेकायदा गजाली सोंपयल्यो. फाटल्या 5 वर्सांनी दर दिसा एक बेकायदा गजाल सोंपयली. दर दिसा एक असो 1450 कायदे काबार केले. सामान्य नागरिकांचो पींच उणो जावचो म्हणून 10 सप्तकां मदीं आमी 60 कायदे ना केले. ईज ऑफ लिव्हिंग स्वतंत्र भारताची गरज आनी म्हणून आमी ताजेर भर दिवंक सोदतात, तांकां मुखार व्हरूंक सोदतात. ईज ऑफ डुईंग बिझनेस हातूंत जायती प्रगती जाल्या. पयले 50 मदीं पावपाचें सपनां आसात, ताचे पासत कांय रिफॉर्माचीय गरज आसा. कांय व्हडल्यो आडखळी आसात. ल्हान व्यक्ती ल्हान उद्योग करूंक सोदता जाल्यार हे फॉर्म भर, ते फॉर्म भर, हांगा वच, ते कचेरेंत वच, शेकड्यांनी भोंवडे मारून मारून मनीस त्राशीक जाता. ते सोंपोवन रिफॉर्म करता करता केंद्राक आनी राज्यांक सांगाताक घेवन, पालिका महानगरपालिकांक सांगाताक घेवन ईज ऑफ डुईंग बिझनेसच्या कामांत जायतें यश मेळ्ळां. संवसारांत विश्वास निर्माण जाला की भारता येदो विकसनशील देश इतली व्हडली उडकी मारूंक शकता. ईज ऑफ डुईंग बिझनेसचो हो एक पडाव. म्हजी मोख ईज ऑफ लिव्हिंगचेर आसा. सामान्य मानवाचे जिणेंत सरकारी कामांत कसलीच आडखळ येवची न्हय. ताका ताच्या हक्काचें सहज रुपान मेळचें आनी ते दिशेन आमी काम चलयलां. आमच्या देशांत मुखार सरूंक जाय जाल्यार इन्क्रिमेंटल प्रोग्रेस करपाक वेळ काडूंक जायना. आमी हाय जंप मारची पडटली. विचार बदलचो पडटलो. भारताक संवसारीक
प्रमाणार हाडपा खातीर आधुनीक इन्फ्रास्ट्रक्चर ताजे मुखावयल्यान वचूंक जाय. सामान्य मनशाचें सपन बरे वेवस्था वरवीं जावंक जाय. बरी गजाल ताका बरी लागता. हेच खातीर ह्या कालखंडांत 100 लाख कोटी रुपया आधुनीक इन्फ्रास्ट्रक्चरा खातीर लागतले, जाका लागून रोजगार मेळटले, जिवनांत नवी वेवस्था विकसीत जातली, जी गरजो भागयतली. सागरमाला प्रकल्प जावं, भारतमाला प्रोजेक्ट जावं, आधुनीक रेल्वे स्टेशन करपाचें वा बस स्थानक वा विमानतळ वा हॉस्पिटल वा संवसारीक पांवड्याचें एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूशन आसूं, इन्फ्रास्ट्रक्चराचे नजरेन ज्या सगळ्या गजालीक आमी मुखार व्हरूंक सोदतात. आमकां सी पोर्टाची गरज आसा. सामान्य जिवनाचें मन बदल्लां. एका काळार आमी फक्त कागदार निर्णय घेताले आनी एका रेल्वे स्टेशनाक म्हयन्याचे म्हयने वर्सांची वर्सां काडटाले. आतां अशें जालां. हांगाच लागीं रेल्वे स्टेशन येता. काळ बदल्ला. सामान्य मनीस संतुश्ट ना. तो विचारता, भारत एक्सप्रेस आमच्या वाठारांत केन्ना येतली? ताचो विचार बदल्ला. आनी सगल्यांक 5 स्टार रेल्वे स्टेशनां तयार करूंक जाल्यार नागरीक म्हणटा, हांगा विमानतळ केन्ना येतलो? रेल्वेचे स्टॉपेजान संतुश्ट जावपी नागरीक स्टेशन मेळटकच विचारता, विमानतळ केन्ना येतले? पयलीं कोणूय विचारी, कायम रस्तो केन्ना येतलो? आज कोणूय विचारता, 4 लेनाचो रस्तो केन्ना येतलो? केन्ना? 6 लेनाचो रस्तो केन्ना? तो फकत कायम रस्त्यान समाधानी ना. म्हणजेच आकांक्षी भारता खातीर ही एक व्हड गजाल. पयलीं गांवा भायर विजेचो खांबो उडयत जाल्यार लोक म्हणी, चलात बाबा वीज आयली. आज खांब्या पोंदा गाडो लेगीत ना. विजेची सरी घालीत जाल्यार, घरांत मिटर घालीत जाल्यार तो विचारता, 24 वरां वीज केन्ना? तो समाधानी ना. पयलीं जेन्ना मोबायल आयलो तेन्ना तो म्हणी, मोबायल फोन आयलो. ताका एके तरेचो संतोश जातालो. आज तो विचारता, डेटाची स्पीड कितली? हें बदलत्या काळान समजूंक जाय. तशेंच ग्लोबल बेंचमार्क सयत आमी आमच्या देशाक आधुनीक इन्फ्रास्ट्रक्चर सयत क्लीन एनर्जी, गॅस बेस्ड इकॉनॉमी, गॅस ग्रीड, ई मोबिलिटी जावं असल्या क्षेत्रांनी मुखार सरूंक जाय. म्हज्या प्रिय देशभावांनो, सर्वसाधारण पावंड्यार सरकार म्हणजे अमक्या वाठारांत कितें केलें, अमक्या वर्गा खातीर, समुहा खातीर कितें केलें, कितलें दिलें, कोणाक दिलें, कोणाक मेळ्ळें, ताचेच भोंवतणी सरकार आनी जनमानस चलता. आनी ताका बरेंय मानलें. म्हाकाय बी घडये त्या वेळाची मागणी जाताली. गरज आसताली. पूण आतां कोणाक कितें, कशें, केन्ना, कितलें मेळ्ळें अशें विचारतात. देश आमी खंय व्हरतले, सगळे एकठांय येवन देशा खातीर अचीव करतले, ह्या सपना खातीर काम करूंक जाय. आनी हाचे खातीर $5 ट्रिलियन इकॉनॉमीचें सपन येवजिलां. 130 कोटी देशभाव जर ल्हान ल्हान गजाली घेवन बसत जाल्यार तें कठीण आसा. पूण आमी कठीण कामां करचे नात जाल्यार देश कसो मुखार वतलो? कठीण आव्हानां उबारचे नात जाल्यार कशे मुखार वतले? आमी मनांत सदांच उंचेल्यो मोखी दवरूंक जाय. स्वातंत्र्या उपरांत 70 वर्सांनी आमी $2 ट्रिलियन इकॉनॉमीचेर पाविल्ले. 70 वर्सांचे विकास यात्रेंत आमकां थंय पावयिल्ले. पूण 2014 ते 2019 ह्या 5 वर्सां मदीं दोनावयल्यान आमी $3 ट्रिलियन पावले. आनी आज आमी व्हडली उडकी मारून $5 ट्रिलियन इकॉनॉमी जावं येता हें सपन दर भारतीयांचें आसूंक जाय. जेन्ना इकॉनॉमी वाडटा तेन्ना जीवन अदीक बरें जावपाचें सोंपेपण जाता. देशाच्या अर्थीक क्षेत्रांत आमी ल्हान ल्हान मनशाचें सपन साकार करपाची संद घेवंक जाय. आमी सपन पळयतात तेन्ना देशाच्या शेतकाराची आवक दोट्टी जावंक जाय. 75 वर्सां मदीं भारतांत सगळ्या गरिबांक पक्की घरां मेळूंक जाय, तांकां वीज मेळूंक जाय, तांकां ऑप्टिकल फायबर नेटवर्क आसूंक जाय. तशेंच ब्रॉडबँडची कनेक्टिविटी आसची
लाँग डिस्टन्स एज्युकेशनचें सोंपेपण आसचें पडटलें. आमची समुद्री संपत्ती ब्लू इकॉनॉमीच्या क्षेत्रांत आमकां बळ मेळूं, आमच्या खारवी भावांक आमी बळ दिवं, आमचे शेतकार भाव उर्जादाता जावं, आमचे शेतकार एक्सपोर्टर जावं, आमच्या शेतकारां वरवीं निर्माण केल्ल्या गजालीचो आमी गाज गडगड कित्याक करचो न्हय. आमच्या देशाचो एक्सपोर्ट वाडोवंक जाय. फकत संवसाराक पळोवचें न्हय, भारताचो बाजार थंय पावोवपाचो यत्न करुया. दर जिल्ल्यांत जी शक्ती आसता ती एका एका जिल्ल्यांत आसता, ती आमी चॅनलायज करून एक्सपोर्ट हब निर्माण करपाचे नदरेन विचार करूया. दर जिल्ल्याचो हँडिक्राफ्ट आसा. कोणाच्यो साडयो, आयदनां, गोडशें हें फामाद आसा. दर एकल्याचें बळगें आसा. ग्लोबल मार्केटा खातीर झिरो डिफॅक्ट झिरो इफॅक्टान तांचें मॅन्युफॅक्चर कशें आसचें तें थारावन एक्सपोर्टाचेर भर दिवया. संवसारीक मार्केट कॅप्चर करपाचे दिशेन यत्न करीत जाल्यार तरणाट्यांक रोजगार मेळटलो. आमच्यो स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, मायक्रो लेवल इंडस्ट्रीजच्या कारणान आमकां एक बळगें मेळटलें, तें वाडोवंक जाय. आमचो देश ट्युरिस्ट डॅस्टिनेशन. आमी ट्युरिजमाचेर भर दिवंक जाय. ट्युरिजम वाडल्यार उणे गुंतवणुकीन चड रोजगार मेळटलो. देशाचे इकॉनॉमीकूय बळगें मेळटलें आनी संवसारभरच्या देशां मदीं आमी पावून आमचें ट्युरिजम क्षेत्र कशें घट जातलें आनी तांकां ट्युरिस्ट डॅस्टिनेशनाची वेवस्था जायत, सामान्य मनशाची येणावळ वाडत, बरें शिक्षण, नवो रोजगार प्राप्त जायत, मध्यम वर्गाच्या लोकांक बरें सपनां साकार करपाक एक लॉंच पॅड मेळटलें. आमच्या विज्ञानिकां कडेन जायतीं सोंपेपणां आसात. तांच्यांनी आमच्या $5 ट्रिलियन इकॉनॉमी खातीर भारताक एक नवी शक्ती दिवं येता. अर्थीक सिद्धी मेळोवपाक अनुकूल वातावरण आसा. गव्हर्मेंट स्टेबल आसता तेन्ना पॉलिसी प्रेडिक्टेबल आनी वेवस्था स्टेबल आसता. संवसाराक एक विश्वास आसता. पॉलिटिकल स्टेबिलिटीचो व्हडलो गर्व आनी आदरान संवसार भारताक पळयता. तो आमचे कडेन वेपार करपाक सोदता. म्हारगाय कंट्रोलांत आयल्या आनी एक म्हत्वपूर्ण समीकरण करून आमी मुखार वतात. विकासाचो दर वाडटा पण म्हारगाय कंट्रोलांत उरना. म्हारगाय वाडटा तेन्ना विकास दर हालता. ह्या सरकारान म्हारगायेचेर कंट्रोल दवरून विकास दरूय मुखार व्हेला. आमच्या अर्थवेवस्थेचें फंडामेंटल खूब भक्कम आसा. ही गजाल आमकां मुखार सरूंक विश्वास दिता. तशेंच GST विकसीत करून IBC असले रिफॉर्म हाडपांत आमी एक विश्वास निर्माण केला. आमचें उत्पादन वाडचें, सैमीक संपदेचें प्रोसेसींग वाडचें, व्हॅल्यू एडिशन जावचें आनी ताचो एक्सपोर्ट जावचो. भारताच्या सगळ्या जिल्ल्यांतल्यान कसलो कसलो तरी एक्सपोर्ट हो जाताच जाता. आमच्यो कांय चुकीच्यो समजुती आसात. तातूंतल्यान भायर सरून वेल्थ क्रिएशनांत कॉन्ट्रिब्यूट करता ते देशाची सेवा करतात. आमी वेल्थ क्रिएटरांक दुबावी नदरेन पळोवचें न्हय. आमी वेल्थ क्रिएट करप्यांक मानान पळोवंक जाय. तांचो गौरव वाडोवप्यांक देशाचो वेल्थ मानूंक जाय. तांचो सन्मान आनी गौरव ह्या नव्या पावलांक नवें बळगें दितलो. शांती आनी सुरक्षा ही विकासाक अनिवार्य आसा. संवसाराक असुरक्षेन घेरला. संवसारांत खंय तरी मरणाची सावळी दिश्टी पडटा. विश्व शांती आनी समृद्धी खातीर भारत मौन रावंक शकना. आतंकवादा आड आमची लढाय भक्कमतायेन चालू आसा. मानवतावादी शक्ती एक जावच्यो अशें आमच्या मुखार आव्हान आसा. भारताच्या शेजरा आतंकवाद तोंड उक्तें करून आसा. बांगलादेश, अफगाणिस्तान झुजतात. श्रीलंकेत हालींच इगर्जेंत स्फोट जालो. भयानक गजाली ह्यो, पण आमची लढाय ह्या संपूर्ण भूभागांत शांती आनी सुरक्षे खातीर आमी सक्रीय काम करतात. आमचो शेजारी आमचो एक बरो इश्ट अफगाणिस्तान 4 दिसां उपरांत आपल्या स्वातंत्र्याचो दीस मनयतलो. अंदू त्या देशात स्वातंत्र्याची 100 वर्सां जातात. हांव आजूच म्हज्या अफगानी इश्टांक 100 वर्साच्या स्वातंत्र्याची परबीं दितां.
आतंक आनी हिंसेचें वातावरण निर्माण करपी पसरावपी भयाचें वातावरण निर्माण करप्यांक काबार करपाची सरकाराची नीत रणनीत आनी आमची स्पश्टताय आसा. कसलेंच अनमनें ना. आमच्या सैनिकांनी सुरक्षा दळांनी एजन्सींनी तोखणायेचें काम केलां. प्राणाची आहुती दिवन आमचें फालें सुरक्षीत केलां. तांकां हांव सॅल्यूट करतां, नमन करतां. पूण थंयूय रिफॉर्माची गरज आसा. आमच्या देशांत सैन्य वेवस्था शक्ती सोंपेपणां तांच्या रिफॉर्माचेर चर्चा चलता. जायतीं कमिशनां बसलीं, रिपोर्ट आयले, पूण 19-20चो फरक आसा. तिनूय दळां जल थळ आनी मळब तांचे मदीं कोऑर्डिनेशन आसा. आमचे सेने विशीं आमकां अभिमान आसा. आज झुजाची स्ट्रॅटेजी बदलता, रंग रूप बदलता. जे तरेन टॅक्नॉलॉजी ड्रिवन वेवस्था तयार जाता तेन्ना भारताक कुडक्यांनी चिंतप जमचें ना. 2 पावलां मुखार आनी 3रें फाटीं पडूंक उपकारना. आज हांव एक म्हत्वपूर्ण घोशणा करूंक सोदतां. आमी निर्णय घेतला की आमी चीफ ऑफ डिफेन्स CDSची वेवस्था करतले आनी तिनूय सेनाच्या स्तरांचेर प्रभावी फुडारपण मेळटलें. भारताची झुजाच्या संवसारांत हें CDS एक बळिश्ट आनी रिफॉर्म करपाचें आमचें सपन आसा. ताका बळगें दिवंक जाय. आमी ह्या कालखंडांत जल्मले म्हूण खूब भाग्यवान आसात. आझादीचें झूज चलतालें तेन्ना भगत सिंग, सुखदेव, राजगुरू असले महापुरूश आपलें बलिदान दिवपाची सर्त करताले. महात्मा गांधीच्या फुडारपणान स्वातंत्र्याचें पिशें घराघरांत पायणी पायणीत वचून स्वातंत्र्या खातीर लोकांक जागयताले. आमचो कालखंड म्हत्वाचो. पूज्य बापूजी हांची अंदू 150वी जयंती. हें आमचें भाग्य. ही संद आमी शेणोवंक फावना. 130 कोटी देशभावांच्या काळजांत महात्मा गांधी के अनुरूप स्वातंत्र्याची 75 वर्सां आनी गांधीजीची 150 वर्सां धरून आमच्या प्रेरणेची महान संद करून आमकां मुखार सरूंक जाय. 2014 वर्सा हांगाच्यानूच स्वच्छतेची गजाल केल्ली. 2019त भारत उक्ताडार हागवण मुक्त घोशीत करूंक आमकां जमतलें. राज्यांनी, पंचायतींनी, पालिकांनी, प्रसार माध्यमांनी लोक आंदोलन उबारलां. हातूंत सरकार खंयच दिसना. प्रिय देशभावांनो, एक ल्हानशी अपेक्षा तुमच्या मुखार दवरतां. ह्या 2 ऑक्टोबराक भारताच्या सिंगल यूज प्लास्टीक हाचे पसून देश मुक्त करूं आमी भायर सरून स्कूल, कॉलेज सगळ्यांक सिंगल यूज प्लास्टीक मुक्त करुया. खारज्यांनी व्हाळांनी पडिल्लें प्लास्टीक एकठांय करुया. पालिका, पंचायती हांणी वेवस्था करची. प्लास्टिकाक भायरें करपाक 2 ऑक्टोबरा परस आनीक खंयचो दीस बरो आसत? येयात देशभावांनो, सगळे मुखार सरुया आनी हें मुखार व्हरुया. आमी स्टार्टअपकार, टॅक्निशियन, उद्योजकांक आग्रो करता की प्लास्टीक रिसायकल करुया. जशें हायवे तयार करपाक प्लास्टिकाचो उपयोग जाता तशेंच तरेन अल्टरनेट वेवस्था करची. सगळे पसरकारां कडेन मागतां, तुमच्या पसऱ्या मुखार तुमी बोर्ड लायात. आनीक एक बोर्ड लायात, उपकार करून प्लास्टिकाची पोती मागूं नाकात. घरच्यान लोकांक लुकटाची पोती हाडूं दी. आमी लुकटाची पोती विकतात ती व्हरात. अशें वातावरण निर्मूंक जाय. दिवाळे वेळार कसलें तरी गिफ्ट दिता थंय लुकटाच्या पोतयांचें गिफ्ट दियात. तुमच्या कंपनीची एडवर्टिजमेंटूय जातली. तुमी डायरी, कॅलेंडरां दितात, ताचें कांयच जायना. पोती दिशात जाल्यार सगल्यांक दिश्टी पडटली. शेतकारांक आधार जातलो. गरीब विधवा बायलांक शिवण करून दुडू मेळटलो. अशे तरेन आमच्या जिवितांत बदल जावं येता. आमचें $5 ट्रिलियन इकॉनॉमीचें सपन आसा. स्वावलंबी भारताचें आसा. महात्मा गांधीच्या आदर्शा प्रमाण जिवप जावंक जाय. गांधीजीचे विचार आजूय स्तुत्य आसा. देखून मेक इन इंडियाचें मिशन आमी फुलोवंक जाय. मेड इन इंडिया प्रॉडक्ट आमचें मुळावण कित्याक जावचें न्हय?
आमी निश्चय करीत जाल्यार जिवनांत म्हज्या देशांत जें तयार जाता मेळटा तें म्हजें मूळ जातलें. आमी लकी. फाल्यां खातीर लोकल प्रॉडक्टाचेर भर दिवंक जाय. लकी खातीर लोकल जें गांवांनी जाता ताचे खातीर मुळावण जावचें. गांवांनी म्हालांनी सगळ्याक ग्रामीण अर्थवेवस्थेक कितलें बळ मेळटलें. लघु उद्योजकांक कितली उर्बा मेळटली. आमकां मोबायल फोन बरो दिसता, वॉट्सॅप धाडपाक बरें दिसता, फेसबूक ट्विटर हेंय बरें दिसता, पूण देशाचे इकॉनॉमीक हातभार लावं. सामान्य नागरीक डिजिटल पेमेंट करतलो. आमचें रुपे कार्ड सिंगापुरांत चलता, आनिकूय देशांनी चलतलें. डिजिटल प्लॅटफॉर्म बरेच नेटान मुखार सरता. आमच्या गांवांनी ल्हान ल्हान पसऱ्यांनी ल्हान मॉलांनी आमी डिजिटल पेमेंट करचो. सगळ्याक ट्रान्सपरन्सी येतली. वेपाराचे बोर्ड गांवांनी आसतात. आज रोख फाल्यां उदार. आतां बोर्ड लायात. डिजिटल पेमेंटाक हय, रोखीक ना. बँकींग क्षेत्राक आवाहन करता की आमी ह्यो गजाली बदलुया. आमच्या देशांत मिडल क्लास, हायर मिडल क्लासचो बल्क वाडटो आसा. बरी गजाल. कुटुंबां टुरिस्टाच्या रुपान भायर वतात. भुरग्यांक एक्सपोजर मेळटा. पूण हांव आज अशेंय आवाहन करीत, आमी 75 वर्सां मनयतना ज्या महापुरुशांनी बलिदान दिलें तांच्या भुरग्यांची बारीकसाण घेवया. आमी हो यत्न मुजरत करूंक जाय. कितलेय मुखार गेल्यार मुळां कापून उडोवंक जायना. देखून जे टुरिस्टाच्या रुपांत वतात तांचे कडेन एक मागतां. देशाच्या तरणाट्यांक रोजगारा खातीर विश्वांत भारताची वळख दवरूंक 2022 स्वातंत्र्याच्या 75 वर्सां पयलीं आमी कुटुंबां भारतांतल्यानच उण्यांत उण्या 15 टुरिस्ट डेस्टिनेशनाचेर वतले. आडखळी आयल्यार लेगीत वतले. आमच्या भुरग्यांक आमचो देश म्हणून सांगुया. एकदां तुमी वचूंक लागशात जाल्यार सगळीं सोंपेपणां विकसीत जातलीं. 100 टुरिस्ट डेस्टिनेशन डेव्हलप करुया. दर राज्यांत 2, 5, 7 टॉप क्लास टुरिस्ट डेस्टिनेशन तयार करची. ही टार्गेट दवरुया. नॉर्थ इस्टाक इतली सैमीक संपत्ती आसा, पूण ताका कोण टुरिस्ट डेस्टिनेशन करिना. फकत 7 दीस 10 दीस काडून देशांतल्या देशांत भोंवात. तुमी पळयशात, जंय वचून येशात थंय नवो संवसार उबो करशात. तुमच्या जिवनांत संतोश येतलो. भारतीय लोक वचूंक लागत जाल्यार संवसारभरचेय लोक येवपाक सुरवात करतले. कोणीय टुरिस्ट तुमकां विचारीत, तुमी भारतांतल्यान आयल्यात, तामिळनाडूचें देवूळ पळयलां? आनी आमी जर म्हणत, हांव पावूंक ना थंय सायबा, हांवें तुमचें तामिळनाडूंतलें देवूळ पळयलां आनी तुमी हांगा पावले. देश पळोवन जातकच विदेशांत भोवात. सगळे शेतकार भावांक आज आग्रो करतां. तुमचे कडेन हांव मागूंक सोदतां. भारत माता की जय म्हणटकच आमचे भितर उर्जा निर्माण जाता. वंदे मातरम म्हणटकच हे धर्तरे खातीर काम करपाची प्रेरणा मेळटा. एक दीर्घकाळीक इतिहास आसा आमकां. पूण धर्तरी आवयचो केन्ना विचार केला? आमी कॅमिकलाचो उपयोग करतात, तशेंच पॅस्टिसायड वापरतात. अशे तरेन तिका काबार करपाचो आमकां अधिकार ना. धर्तरे आवयक दुख्खी करपाचो हक्क ना. तिका पिडेस्त करपाचो हक्क ना. स्वातंत्र्याची 75 वर्सां जायत आयल्यांत. पूज्य बापूजीन दाखयिल्लें आमी 10%, 20-25% आमच्या शेतांनी कॅमिकल फर्टिलायझर उणो करीत जाल्यार मुक्तीचें अभियान चलयतले. कितलें योगदान जातलें तें. वंदे मातरम म्हणून जो गोळार गेल्लो ताचेंय इतलें काम तुमी करतले. म्हजो शेतकार भावांचेर विश्वास आसा. आमच्या देशाचे प्रोफेशनल आज तांचो संवसारांत गाज गडगड आसा. तांच्या बळग्याची चर्चा आसा. लोक तांकां लोखंड मानतात. स्पेस वा टॅक्नॉलॉजी आमी ही नवी क्षेत्रां प्राप्त केल्यांत. एक खोशेची गजाल म्हणजे चंद्रयान मुखार सरता. अजून मेरेन कोणूच वचूंक ना थंय आमी वतात. ही वैज्ञानिकांची सिद्धी. खेळा मैदानार आमी साप उणे दिसताले.
आज आमचे 18-20 वर्साचे भुरगें देशाचो बावटो खेळांत उबयतात तें पळोवन बरें दिसता. देश भावांनो, आमकां देशाक मुखार व्हरूंक जाय. नव्यो उंचायो गांठूंक जाय जाल्यार एकमेकाच्या सांगातान त्यो गांठूंक जाय. सरकाराक आनी जनतेक मेळून हें सगळें करूंक जाय. 130 कोटी लोकांक करूंक जाय. प्रधानमंत्री तुमचेच भशेन ह्याच देशाचो बाळक, एक नागरीक. येतल्या दिसांनी गांवांनी 1.5 लाख वेलनेस सेंटर करूंक जाय. हेल्थ सेंटर निर्माण करूंक जाय. दर 3 लोकसभा मतदारसंघांनी एक वैजकी कॉलेज आमच्या तरणाट्यांच्या दोतोर जावपाचें सपन पूर्ण करूंक जाय. 2 कोटी परस चड गरिबां खातीर घरां बांदूंक जाय. 15 कोटी ग्रामीण घरांनी पियेवपाचें उदक पावोवंक जाय. 1.25 लाख किलोमिटराचे रस्ते बांदूंक जाय. दर गांवाक ब्रॉडबँड कनेक्टिविटी, ऑप्टिकल फायबर नेटवर्क हातूंत जोडूंक जाय. 50,000 परस चड नवे स्टार्टअपाचें जाळें विणूंक जाय. स्वातंत्र्याची 75 वर्सां ही आमकां व्हडली प्रेरणा. म्हाका खबर आसा हांगा वेळेचें बंधन आसा. 130 कोटी देशभावांची सपनां आसात, तांचीय आव्हानां आसात. दर सपनाक, दर आव्हानाक ताचें म्हत्व आसा. कोणाचेंच उणें वा चड म्हत्वाचें अशें न्हय. पावसाचे दीस आसात. दीर्घ उलयतां उलयतां स्पीच पूर्ण जावपाची संभावना ना आनी म्हणून आपलें स्वताचें म्हत्व आसुनूय बी जें आज सांगलां आनी जें सांगूंक ना तेंय बी म्हत्वपूर्ण आसा. म्हाका ते दिशेन देश मुखार व्हरूंक जाय. स्वातंत्र्याची 75 वर्सां, गांधीजीची 150 वर्सां आनी भारताच्या घटनेची 70 वर्सां जाल्यांत. बाबा साहेब आंबेडकराचीय सपनां आनी हें वर्स म्हत्वपूर्ण आसा. गुरू नानक देवाची 550 वर्सांय अंदू आसात. येयात, बाबा साहेब आंबेडकर, गुरू नानक देवाची शिकवण घेवन मुखार सरुया आनी एक उत्तम समाजाची निर्मिती, संवसाराच्यो आशा अपेक्षा हांकां धरून भारत निर्माण आमकां करचो आसा. प्रिय इश्टानो, आमच्यो मोखी हिमालया इतल्यो उंचेल्यो आसात. आमचीं सपनां मेजू नजो इतले असंख्य नक्षत्रां परस चड आसात. आमच्यो इत्सा उडटल्यो जाल्यार मळब पावचें ना. हिंद महासागर जितलो अथांग आसा, आमचें यत्न गंगेच्या व्हांवतें इतलें पवित्र आसा. आनी आमच्या मुल्यां फाटल्यान हजारांनी वर्सांची पोरणी संस्कृताय, ऋषी मुनींची तपस्या आनी देशभावांचो त्याग, खर परिश्रम हीच आमची प्रेरणा. येयात, ह्याच विचारां सयत, ह्याच आदर्शां सयत, ह्याच संकल्पा सयत सिद्धी प्राप्त करपाचे मोखीक धरून आमी नवो भारत निर्माण करपा खातीर आमच्यो जबाबदाऱ्यो पेलतना नवो आत्मविश्वास, नवो संकल्प, नवो भारत निर्माण करपाचें वखद आसा. येयात, आमी सगळे मेळून देश मुखार व्हरुया. हेच अपेक्षे सयत हांव परतून एक फावटी देशा खातीर जियोवपी, झुजपी, मरपी, देशा खातीर कितेंय करून दाखोवपी दर एकल्याक नमन करतां. म्हज्या बराबर म्हणात, जय हिंद, जय हिंद, भारत माता की जय, भारत माता की जय, वंदे मातरम, वंदे मातरम. खूप खूप धन्यवाद.